हर घडी राखली म्हाका बाळका जेजू, म्हजी दुखां सर्व पुसली तुवें बाळका जेजू। हर घडी राखले म्हाका बाळका जेजू, म्हजी दुखां सर्व पुसली तुवें बाळका जेजू। प्रागाच्या बाळका जेजूचे नोवेन। मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी। जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेल्लो, सर तरांच्या गरजांनी तो मनशाक पावलो। पिडा गुण कर्ण दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें। नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो। आतां ताच्या पवित्र बालपणांत धांवन मनशाक तांच्या सर गरजांनी तो पावता। प्रागाचो जेजू बाळूक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता। प्रार्थुया। ए भाग्यवन जेजू बाळका, तुजी सर पदवी आजापी तरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखल्लो आसता। तुका पातेणेन उलो मारतल्या सकटांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर। आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशें संवसारान जावं। आनी आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार। आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। जेजूच्या भुरग्यापणाची 12 वर्सां नियाळ 12 नमान बरे म्हणचे। नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी देव, तुजे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजो। संतां मरे देवाचे मये आमा पप्प्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी देव, तुजे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजो। संतां मरे देवाचे मये आमा पप्प्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी देव, तुजे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजो। संतां मरे देवाचे मये आमा पप्प्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी देव, तुजे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजो। संतां मरे देवाचे मये आमा पप्प्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। आनंद बाप्पा आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या, जसा दियन सदा सर्वता। आमेन। जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणें। जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणें। जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणें। जेजू बाळकाक मागणें। ये आजापांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागतांव। तुजे इतले बिरमोतीन भरलेले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी। काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोग आनी बुजावण आमकां धाड। बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदा सर्वदा। आमेन। अर्गा मागणें। ए बो उद्गार बाळूक जेजू, तुज्या मुखार आमी सरपडतांव। तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हड्या उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव। तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्याव। तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार। आमची सगळी पातेणी तुजेर आमी दवरतांव। तुज्या आजापांच्या इमाजी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी
सर लोक तुझ्या बालपणाक मान दिवन दीत आणि तुझे कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत। सर स्तुती आणि महिमा जावं तुका बाळका जेजू। आमेन। आशीर्वाद सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आणि तुमचे संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावूं आणि तुमकां सांबाळूं, तुमकां मुखल्यान तो रावूं आणि तुमकां वाट दाखोवं, तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आणि तुमकां राखूं, तुमचे वयर तो रावूं आणि तुमकां आशीर्वाद दिवं, जो बापा आणि पवित्र आत्म्या सवे जियेता आणि रास करता ससनाच्या ससनाक। आमेन।